Like, subscribe, and get notified. The reinstallation of Dev Khapreshwar idol will take place on 21st July, after the temple was relocated for highway expansion at Porvorim. Prior to that, the idol will be brought from Karnataka on 17th July. Devotees are requested to join in the prayers and celebration by the Khapreshwar Devasthan Committee. Here are the details. जी हांगसर जी विधी जातली 21 तारखेच्या पयली जातली आणि 21 तारखेच्या उपरांत जी विधी जातली स्थापनेची त्या बद्दल तुमकां थोडी माहिती दिता की 21 जुलय आमची मूर्ती प्रतिष्ठापना जातली पुनर्प्रतिष्ठापना जातली. सगळ्या भक्तांक जे खापरेश्वर भक्तांक जे जे मनान धरलेले सगळ्यांनी मनान धरलेले की खापरेश्वर मूर्ती केन्ना येतली एक ग्रुप केन्ना हाडटले आणि आमी पांय पडोवंक वयतले नेटा बरोबर. तर हे सगळ्यांक कळवणी आहा, सगळ्यांक निमंत्रण आमंत्रण आहा सगळ्यांक की तुम्ही 21 तारखेक मूर्ती स्थापना ते सगळे मूर्ती स्थापनेक तुम्ही हजर रावतले हे म्हाका काळजांसून हांव तुमकां सगळ्यांक मागता. तशेंच तेच्या पयलीं 17 तारखेक आमी मुळगांव बिचोली तालुका मुळगांवचे मातशे फुडें जो बायपास चालवला थंयसून आमी कर्नाटकांसून जी मूर्ती जी येता ती मूर्तीचे आमी स्वागत करतले. हांव सगळ्या भक्तां कडेन मागता की तुमी ते स्वागत करपाक तुमी सगळे आमच्या कमिटी वांगडा जेका आमच्या गांवा वांगडा तुम्ही सगळे जे भक्त आहा ते भक्त थंय हजर रावतले आणि ती मूर्ती थंयसून मिरवणूक सुरवात जातली. ती मिरवणूक सामकी बिचोले तालुक्यासून जातली म्हणजे मुळगांवसून जातली ती खापरेश्वर देवस्थाना पर्यंत जातली. खासदार बाप श्रीपाद नाईक यांच्या पुढाकारान आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे गेले. मुख्यमंत्र्याक आम्ही जो कितें विषय आहा तो व्यवस्थितपणे सांगलो. मुख्यमंत्र्यान तो मान्य केलो. मान्य केल्या उपरांत आमी ताका सांगली अशी अशी जागा आसा ते जागेर ऑलरेडी थंय व्हडाचें झाड प्रकट जाल्लेलें आसा. मुख्यमंत्री म्हणालो आपणाक एक खबर ना मरे. मागीर भाऊनी ताका सांगले श्रीपाद भाऊन आपूण थंय वचून येयल्लो आसा आनी थंयसरूच कुशिकूच जस्ट 11 ते 12 मिटराचेर वडाचें झाड परत जाल्लेलें आसा. तेणी जे आपलें कितें स्थान आहा ते तशेंच दवरलेलें आहा. तेणी आपलें स्थान सोडूंक ना. तो जाग्याकार थंयसरूच प्रकट जाल्लो आसा. त्या प्रमाणे भाऊन रोखडोच ह्या जाग्याचो मालक जो कासिनोचो ओनर आसा अशोक क्षेत्रपाल हांकां फोन मारलो आनी तांकां सांगलें की जें वडाचें झाड जें जाल्लेलें आसा तें तुमच्या प्रॉपर्टीन जाल्लेलें तुमच्या जाग्यार जाल्लेलें आसा. तेन्ना आमी एक धाकटुलें थंय मंदीर करूंक सोदता.